संजय येस मॅडम, आय तुमी डेप्युटी सरपंच म्हणून तुमकां इलेक्ट जाल्ले आसा, सो तुमचे फर्स्ट रिएक्शन कितें? सरपंचाक आनी सगळ्या वॉर्ड मेंबरांक थँक्यू म्हणटा म्हाका तेंच्यांनी हो चान्स दिलो डेप्युटी सरपंच जावपाक. सेकंडली ऑल्सो थँक्यू टू द वोटर्स ज्यांनी म्हाका इलेक्ट करून हाडलेले पळय तेंकाय बीन थँक्यू व्हेरी मच. सो आमी एज अ पंचायत टीम कशी वावुरता, सो ह्या फुडें आमी एज अ टीम वावुरतली आनी आमचो सरपंच आहा तो यंग आनी न्यू आयडियाज हाडटा तेका आमी सदांच सपोर्ट करतली. LC madam, who has been in the panchayat for a very long time, she is a seasoned, I would say, social servant of our village. आणि ताजे कडसून आमकां खूब शिकपाक मेळिल्लें आसा. एक्स सरपंच फ्रॉम 2005 to 2007 आनी म्हाका दिसता आयज सगळ्यांचो युनॅनिमस डिसिजन आसलो की LC मॅडमाक आमी डेप्युटी सरपंचाचो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवची म्हणून. आनी आमच्या वाड्यार तशेंच आख्ख्या गांवांत जितली कामां जावपाक जाय मॅडमीन सांगलेलें आसा. टीम कशें आमी वावरतले टुगेदर फॉर पार्रा. आवर टीम is continuously working for basics as well as new ideas which have to come into the village. वेगवेगळे सेक्टरान ते जावं फार्मिंग, ते जावं एड्युकेशन, ते जावं हेल्थ केअर, ते जावं इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर सप्लाय. म्हाका दिसता हूंय ना हूंय सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हाडपा खातीर आनी सेल्फ सफिशियंट गांव जावपा खातीर सगळ्यांनी वांगडा वावरचें पडटलें. आनी म्हाका खात्री आहा की आमची टीम जे एक यंग तशीच एक्सपिरियन्स टीम जावन आसा, वांगडा मेळून हो स्वप्न जो जावन आसा एक मॉडेल गांव पर्रा जावचो हे अवश्य पुराय जातलें. थँक्यू.